ह्या स्मशानभूमी आसा हेजो लाभ म्हणजे हेजे लोकांक खूबशे उपयोग पडटा। कित्याक आमी हांगसर फोंडा म्युनिसिपालिटीन जें आसा हें रिस्ट्रिक्टेड दवरना। हांगा कोरोना वेळार खूब बॉडी हाडलेल्यो आनी कोरोना वेळार पयलीं बी नासल्याकय म्हणून अशे वेळार हे मुक्तीधामाचे फोंडे तालुक्याचे सगळ्यांची बॉडी येता भायले येता हांवें पळयल्या खूब वेळार। आनी ही सोय जाय आशिल्ली बरे तरेन, कित्याक बाकीचे सगळे तरेची लोकांचे स्मशानभूमी जी आसता बरी आसता आनी आमकां बरी जाय आशिल्ली। आनी हेजें उदाहरण बाकी कडेन लोक घेतले, बाकी कडेन अशी बांदच्यो आनी बरे तयार करच्यो म्हणजे लोकांक लास्ट वयता आसतना बरे तरेन वयचें बरोबर बरें आं। तेन्ना हें आयज हें जालां तेजे म्युनिसिपालिटीचे अध्यक्ष तेजे कावन्सिलर सगळ्यांचे हें करता, तेंचे शाबासकी दिता, तेंचे अभिनंदन करता। आनी तशेंच आमचे ऑफिसर चीफ ऑफिसर इंजिनियर तशेंच जे कॉन्ट्रॅक्टरान हें बरें काम केल्लें आसा, कॉन्ट्रॅक्टरान हें निवळ काम केल्लें आसा, बरें काम केलां, मन लावन केल्लें आसतलें। आनी बाकीचे सगळे आमचे जे आसा म्युनिसिपालिटी वर्कर तांकां आमी हांव एक शाबासकी दिता, एक बरें गोश्ट जाल्ली हांगा। कितले कॉस्ट 1 कोटी 19 लाख 1 कोटी 19 लाख 45 हजार। आनी हे सगळें म्युनिसिपालिटीन केल्लें आनी बरी इनिशिएटीव घेतली तेणी सगळ्यांनी आनी एक बरें मुक्तीधाम जालें सगळ्यांनी। आनीक म्हाका दिसता सगळ्यांचें एक कॉन्ट्रिब्युशन हांगा आसा आनी लोकांचें हे आदार हांगा लागपा जाय म्युनिसिपालिटी कसलेंय कामाक। पण हें म्हाका दिसता म्युनिसिपालिटीन जें घेतलें हें हांगासर फोंड्याक जाय आशिल्लें, तेंचे हांव मना बरोबर तेंचे हांव आभारी आसा। जे आमची मुक्तीधाम ही स्मशानभूमीचे आज फुली रिनोवेटेड अराउंड 1,19,45,000 ह्या इस्टिमेट अमाउंट ह्या हेजें उद्घाटन म्हणजे लोकार्पण आज ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री रवी नाईक सर यांच्या हातीन जालें। आणि आज म्हाका खूब आनंद जाता की जेन्ना आमी कॉन्सिलान सगळे आमचे कॉन्सिलर्स आनी वायस चॅरमन आमचे सगळे आमी कॉन्सिलान रेजोल्युशन घेवन ही रिन्युवेट करपाक घेतली की 25 वर्सां पयलीं सर आसतना ती स्मशानभूमी जाल्ली, तेणीच इनिशिएटीव घेवन ते नंतर आज आमी सगळे रुफींग शीट्स नवे घातले, वेटींग एरिया, मागीर हांगा फ्रंट एलिवेशन, मागीर गेट, मागीर वॉशिंग एरिया, लाकडां स्टोर करपाक स्टोरेज एरिया, मागीर वॉशरूम, मागीर बाकी सगळे फॅसिलिटीज, मागीर फायर बेस्ड 6 आमी बर्निंग स्टँड जेणे करून लाकडां कमी लागतली, सो ते फायर बेस्ड आमी बर्निंग स्टँड हें घातल्या, घातल्या। सो म्हाका दिसता आनी सगळें रुफींग चेंज जालां आनी कंपाउंड वॉलाक आमी मॅशची ग्रिल्स घातल्या आनी इतले सगळे आमी हांगा हें काम हांगा जालें आनी कॉन्ट्रॅक्टरांनी बरे भशेन हांगा काम केलें, तांकां हांव धन्यवाद दिता। आनी म्हाका दिसता सोय आसा आनी हांगा लाकडाची सोय आसा, सो म्हाका दिसता ही खूब गरज आशिल्ली की हांगासर रूफ लिकेज जातालें आनी पयलींचे जेन्ना तुमी पळयले आसतले फोटो तर तुमी पळोवन येतले आनी आतां कितें कंप्लिटली चेंज एक गरज आशिल्ली म्हणून कावन्सिलान हांव थँकफूल आसा, कावन्सिलान घेतलो इनिशिएटीव आनी एक्सपांड केला आतां क्रेमेटोरियम आनी हेजो बेनिफीट फक्त म्युनिसिपालिटीक न्ही की भायल्यांकूय जातलो, म्हणल्यार ज्यो भायली सरावंडींग पंचायत एरिया आसा ताका खूब बेनिफीट जातलो। फूल फोंडा तालुका न्ही सर? हय फूल। आनी अदर कम्युनिटी खातीर कितें प्रोविजन आसा सर हेका? अदर कम्युनिटी क्रिश्चन आनी मुस्लीम अशें ना, ते आमगे सेपरेट आसा। पण हांगा प्रोविजन आसा? हांगा आमी आतां फक्त हें क्रेमेटोरियम हें आतां चार्जीस म्युनिसिपल आनी आवटसायड पंचायत कशें कितें आसा? चार्जीस मातशे डिफरन्स डिफरंट आसा। आतां एट प्रेजेंट कितले आसा? 3,000 का 5,000? म्युनिसिपालिटी विदीन म्युनिसिपालिटी करता आमी। नाही विदीन म्युनिसिपालिटी चार्जीस कितें आसा? चार्जीस आमी 3,000 5,000 आनी आवटसायडाचे मातशे डिफरंट आसा। आनी अबंडंट व्हेकल हेजे काडले आसा सगळ्यो? एबंडंट व्हेकलाचे आमी ट्रॅफिकाक धाडला नोटीस, ट्रॅफिका कडेन आमी हेल्प मागला शिफ्ट करपाक जागो आमी दिला म्युनिसिपालिटीन। सो कॉस्ट कितलो जालो टोटल कसलो ह्याचो प्रोजेक्टाचो? प्रोजेक्ट आमकां 1.19 CR पडला टोटल।